नमस्कार आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज विकसीत भारताच्या प्रवासान बायलांनी केल्ल्या परिवर्तनकारी भुमिकेचेर उजवाड घालो आनी फाटल्या 11 वर्सांत बायलांच्या फुडारपणा खाला जाल्ली उदरगत अधोरेखीत केली. गोंय वैजकी महाविद्यालयांत काल घडिल्ल्या घडणुकेचो आपणे नियाळ घेतला. डॉ. रुद्रेश कुर्टीकर हाका निलंबीत करचे नात अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. पोन्ने गोंयच्या भारतीय शेतकी संशोधन केंद्राचे संशोधन अधिकारी राज्यांतल्या साबार गांवांक भेट दिवन माती परीक्षण करतले आनी आकाशवाणीक आयज 90 वर्सां पुराय जातात. पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज विकसीत भारताच्या प्रवासान बायलांनी केल्ल्या परिवर्तनकारी भुमिकेचेर उजवाड घातलो आनी फाटल्या 11 वर्सांत बायलांच्या फुडारपणा खाला जाल्ली उदरगत अधोरेखीत केली. केंद्रांतले एनडीए सरकार 11 वर्सां पुराय करत आसतना विज्ञान, शिक्षण, खेळ, स्टार्टअप आनी सशस्त्र दलां सयत सगळ्या वाठारांत बायलां उत्कृश्ट कामगिरी करतात आनी कितलेशेच लोकांक प्रेरणा दितात हाची पुष्टी मोदींनी केली. स्वच्छ भारत अभियाना वरवीं प्रतिष्ठा, जनधन खात्या वरवीं अर्थीक समावेश आनी तळागाळांतलें सक्षमीकरण, उज्ज्वला योजना, मुद्रा रिणांक लागून लाखांनी बायलां उद्योजक जालीं आनी तांच्या सपनांक स्वतंत्रपणान पुराय करूंक शकलीं हाचेर मोदींनी भर दिलो. पंतप्रधान आवास येवजणे खाला महिलांच्या नांवार घरां दिल्ल्यान तांच्या सुरक्षेचेर आनी सक्षमीकरणाचेर कसो उल्लेखनीय परिणाम जाता हें तांणी अधोरेखीत केलें. बेटी बचाओ बेटी पढाओ मोहिमेची याद करून दिली, जाचें वर्णन तांणी चलयांच्या संरक्षणा खातीर एक राष्ट्रीय चळवळ म्हणून केलां. बांबोळेचे गोंय वैजकी महाविद्यालय इस्पितळांत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी भेट दिवन मुखेल वैजकी अधिकारी डॉ. रुद्रेश कुट्टीकार हांकां सेवेंतल्यान निलंबीत करपाचे आदेश जारी केल्ले. भलायकी मंत्र्यांच्या ह्या निर्णयाचेर टिका जाल्या उपरांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज एक ट्वीट जारी करून डॉ. रुद्रेश कुर्टीकर हांकां निलंबीत करचे नात अशें स्पश्ट केलें. राज्य सरकार आनी वैजकी अधिकारी गोंयचे जनतेक दर्जेदार सेवा दिवपाक कटिबद्ध आसा. हे प्रकरणी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांचे कडेन हांवें चर्चा केल्या अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. बांबोळेचे गोंय वैजकी महाविद्यालयांत भलायकी मंत्री राणे हांणी शेनवारा 7 जूनाक भेट दिवन कामाची पळोवणी केल्ली. ह्या वेळार तांणी डॉ. कुर्टीकार हांचेर कामान हलगर्जीपणा केल्ल्याचो आरोप करीत सेवेंतल्यान निलंबीत करपाचे आदेश जारी केल्ले. डॉ. कुर्टीकार गोमेकोन उपचारा खातीर दाखल जाल्ल्या एका दुयेंती कडेन वायट वागिल्ल्याची कागाळ भलायकी मंत्र्यां कडेन आयिल्ली. हाचे उपरांत भलायकी मंत्र्यांनी ही कारवाय केल्ली. पोन्ने गोंयच्या भारतीय शेतकी संशोधन केंद्राचे संशोधन अधिकारी राज्यांतल्या साबार गांवांक भेटी दिवन माती परीक्षण करतले. 12 जून मेरेनच्या ह्या मोहिमेंत उस्कय, बस्तोडा, मारना, शिवोली, हणजुणें, कांदोळी, सोडण, आक्षी, करमळी, गोवा वेल्ला अशा उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतल्या कांय गांवांचो आस्पाव आसा. पीक वाडोवपाचें आसत जाल्यार जमनींतली पोशक तत्वां खबर आसूंक जाय आनी म्हणून माती परीक्षण गरजेचें आसा अशें भारतीय शेतकी संशोधन केंद्राचे संशोधन अधिकाऱ्यांनी सांगलां. माती परीक्षणा वरवीं जमनीन खंयचें पीक घेवचें, कसले सारे वापरचे वा तत्सम माहिती मेळटली. ज्या विद्यार्थ्यांनी 10वी वा 11वीची परीक्षा गोंय सोडून हेर शालांत मंडळां कडल्यान दिल्या तांकां गोंयांत 11वी वा 12वे खातीर प्रवेश जाय आसल्यार गोंय शालांत मंडळाचें पात्रता प्रमाणपत्र घेवप गरजेचें आसा. हें पात्रता प्रमाणपत्र दिले बगर खंयच्याच विद्यालयांत हेर मंडळाच्या विद्यार्थ्यांक प्रवेश दिवचो न्हय अशें परिपत्रक शालांत मंडळान जारी केलां. परिपत्रका पयलीं प्रवेश दिल्ल्यान 15 जून पयलीं अशा विद्यार्थ्यांनी शालांत मंडळा कडेन नोंदणी करपाचे निर्देश मंडळान दिल्यात. प्रवेश घेवन ना जाल्यार विद्यार्थ्यांनी शालांत मंडळाचे वेबसायटीचेर प्रमाणपत्र तशेंच हेर माहिती सादर करून 400 रुपया शुल्क भरून पात्रता प्रमाणपत्र मेळोवप गरजेचें आसा. सगळी माहिती आनी शुल्क भरल्या उपरांत पात्रता प्रमाणपत्र डावनलोड करप शक्य जातलें. हें प्रमाणपत्र उच्च माध्यमीक विद्यालयाक सादर केल्या उपरांतूच तांकां उच्च माध्यमीक विद्यालयांत प्रवेश मेळप शक्य जातलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच
सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणीक आज 90 वर्सां पुराय जातात. 8 जून 1936 वर्सा भारतीय राज्य प्रसारण ह्या सेवेक नांव ऑल इंडिया रेडिओ अशें आशिल्लें. हो दीस देशाच्या सांस्कृतीक म्हायती आनी प्रसारण इतिहासांतलो एक खास खीण, जंय एका आवाजाचो जल्म जालो जो पिळग्यान पिळगी प्रतिध्वनीत जायत आसा. आकाशवाणीच्या प्रतिनिधीन दिल्ले म्हायती प्रमाण 7 जून 1936 ह्या दिसा ऑल इंडिया रेडिओच्या तत्कालीन अधिकृत मासीक द इंडियन लिसनरच्या पयल्या पानाचेर आकाशवाणीची घोशणा केल्ली आनी दुसऱ्या दिसा सावन आकाशवाणीचें प्रसारण सुरू जाल्लें. स्वातंत्र्या उपरांत आकाशवाणीचो विस्तार झपाट्यान जालो. 1956 वर्सा आकाशवाणी हें नांव स्विकारलें. आयज आकाशवाणीची 591 केंद्रां सुरू आसात, जी देशाच्या 98% लोकसंख्ये मेरेन पावतात. 23 भाशा आनी 146 बोली भाशांतल्यान आकाशवाणीचें प्रसारण चलता. भारताचो आवाज संवसारीक पावड्यार पावता. बहुजन हिताय बहुजन सुखाय ह्या उदात्त आदर्शाक अनुसरून आकाशवाणीचो वृत्त सेवा विभाग म्हळ्यार NSD कार्यरत आसा. सगळ्या मुखेल आनी बोली भाशांतल्यान बातम्यो आनी विचार दिवपाचें काम आकाशवाणी करीत आसा. 19 डिसेंबर 2025 मेरेन वन हक्क कायद्या प्रमाण जमनीच्यो सनदी दिवपाची प्रक्रिया पुराय जातली अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंयांत आतां मेरेन सुमार 10,500 अशे अर्ज प्रलंबीत आसात. हातूंतले सुमार 2,000 अर्ज निकालान काडल्यात, जाल्यार उरिल्ले सुमार 8,000 अर्ज 19 डिसेंबर मेरेन निकालान काडटले अशें मुखेलमंत्र्यान म्हटलां. जमनीच्यो सनदी दिवपाच्या फाटभुंयेर काणकोण, केपें, सांगे, धारबांदोडा, फोंडें आनी सत्तरी ह्या आदिवासी समाजाची चड लोकसंख्या आशिल्ल्या आनी अशी जमनीची प्रकरणां आशिल्ल्या महालान 14 जुनाक खासा शिबीर घेवन सनदी संबंधीची प्रक्रिया सुरू करतले. अर्जदारांनी ह्या वेळार आवश्यक कागदपत्रां हाडून ह्या शिबिराचो लाव घेवन जमनीचे सनद मेळोवपाक फुडाकार घेवचो अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी न्यायालयान महसूल प्रकरणाची वळेरी वाडत आसा. हे लक्षांत घेवन प्रलंबीत आशिल्ले दावे बेगीन सोडोवपा खातीर दर सोमारा सकाळी खाशेल्या न्यायालयान सुनावणी घेवपाचो आदेश जारी जाला. प्रलंबीत आशिल्लीं प्रकरणां 3 म्हयन्यांत हातावेगळी करची अशी सुचोवणी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिट्स हांणी दिल्या. दक्षिण गोंयांतल्या सगळ्या महसूल आयुक्त आनी उपजिल्लोधिकाऱ्यांच्या पावड्यार दर सोमारा सकाळी खाशेली न्यायालयीन अधिवेशन घेवचें. सोमारा सकाळी अधिवेशनात पक्षकार आनी तांचे अधिकृत प्रतिनिधी वा वकील सुनावणेक हाजीर रावूंक शकनात जाल्यार सगळ्या पक्षांक तांच्या सोयी प्रमाण पर्यायी तारखो दिवच्यो. मात ह्या कार्यालयांत चलपी नित्याच्यो केसी सच्चे प्रमाण चालूच आसतल्यो. 2027 मेरेन गोंयांत पर्यावरण पुरक उर्जेचो उपेग करपाच्या हेतान सौर उर्जे वरवीं 21,200 सोलर रूफटॉप बसोवपाची मोख राज्य सरकारान दवरल्या. घरगुती उपेगा खातीर सौर उर्जेच्या वापराच्या कामा खातीर करतात. 21,200 सोलर रूफटॉप लागीं 65 मेगावॅट उर्जा निर्मिती करूं शकता, जाल्यार मध्यम वर्गीय घराब्याक प्रधानमंत्री सूर्यघर मुफ्त बिजली येवजणेचो चडांत चड लाव मेळून दिवपाक रिन्युएबल एनर्जी खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी लोकां मदीं चडांत चड जागृताय करची असो आदेश मुखेलमंत्र्यान संबंधीत अधिकाऱ्यांक दिला. आंतरराष्ट्रीय योग दिसा निमतान 21 जुनाक आपल्या संबंधीत कार्यालयाची सुवात वा आपल्या लागींची शाळा, कॉलेज, पंचायत, नगरपालिका वा खंयच्याय हेर संस्थेन आयोजीत योग शिबिरांनी सगळ्या सरकारी कर्मचाऱ्यांनी वांटो घेवप सक्तीचें आसा असो आदेश सर्वसाधारण प्रशासन खात्यान जारी केला. तशेंच आपल्या खात्याचे कार्यालय वा संस्थे भायल्या योग सत्रांत सहभागी जावपी कर्मचाऱ्यांनी सहभागी जाल्ल्याचो पुरावो म्हूण आपल्या खात्याचे मुखेली वा कार्यालयाक स्वताचो फोटोग्राफ सुपूर्द करपाक जाय. मजगतीं सगळीं खातीं कार्यालयां वा संयुक्त संस्था महामंडळाच्या मुखेल्यांनी आपली खातीं आनी उपकार्यालयांनी 21 जुनाक योग सत्रां आयोजीत करपाची, सगळी आवश्यक वेवस्था करपाची आनी योग सत्रां घेवपाक संपर्क करपी संघटनांक आपल्या कार्यालयांनी सुवात उपलब्ध करून दिवपाचो आदेश दिला. परतून एक फावट मुखेल खबरो.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज विकसीत भारताच्या प्रवासान बायलांनी केल्ल्या परिवर्तनकारी भुमिकेचेर उजवाड घातलो आनी फाटल्या 11 वर्सांत बायलांच्या फुडारपणा खाला जाल्ली उदरगत अधोरेखीत केली. गोंय वैजकी महाविद्यालयान काल घडिल्ल्या घडणुकेचो आपूण नियाळ घेतला. डॉक्टर रुद्रेश कुर्टीकर हाका निलंबित करचे नात अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. पोन्ने गोंयच्या भारतीय शेतकी संशोधन केंद्राचे संशोधन अधिकारी राज्यांतल्या साबार गांवांक भेट दिवन माती परीक्षण करतले आनी आकाशवाणीक आयज 90 वर्सां पुराय जातात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार. ये कहानी है एक फोटोग्राफर